नमस्कार. महाभारतातल्या युद्धावेळार श्रीकृष्णान अर्जुनाक जो उपदेश दिलो तोच उपदेश भगवत गीतेच्या रुपान पवित्र ग्रंथ म्हणून प्रसिद्ध आसा. हे उपदेश आयजूय आमचे जिणेक कितले समर्पक किंवा भगवत गीता आयच्या काळार कितली उपयुक्त हाचे विशीं उजवाड घालपी उलोवप आतां ऐकुया. भगवत गीता आयच्या काळार कितली समर्पक. संपदा कुंकळकार हांचें हें उलोवप. नमस्कार, हांव संपदा कुंकळकार. आज आमी पळोवया भगवत गीता आयज कितली समर्पक आसा तें. आयच्या खिणाक 21व्या शेंकड्यान हजारांनी वर्सां पयलीं बरयल्ली गीता कितली समर्पक आसा काय. सामान्य मनशाक ताच्या जिविताच्या वेगवेगळ्या टप्प्यार कांय प्रश्न पडटात. अशें म्हणटात, मनशाक पडिल्ल्या खंयच्याय प्रश्नाची जाप भगवत गीतेन मेळटा. जिविताचें पुराय तत्वगिन्यान सांगपी हो एक म्हत्वाचो ग्रंथ. भगवत गीता आजूय तितलीच समर्पक आसा जितली द्वापर युगांत आशिल्ली. काळ बदलला, पूण मनशाच्यो समस्या त्योच आसात आनी समाधानूय तेंच आसा. श्रीकृष्णान जें सांगलां तें फकत झुजामळार उदास जाल्ल्या अर्जुना खातीरूच न्हय, जाल्यार तो उपदेश सनातन आनी आमच्या सगळ्या खातीर आसा. मनशान फुडें आयिल्ल्या परिस्थितीक तोंड दिवचें, पळून वचचें न्हय, ह्याच उद्देशान श्रीकृष्णान गीता सांगल्या. जसो अर्जुनाक विषाद जाल्लो तसोच आमकां जाता. मन खंती जाता, निरशेणी येता, मन काचाबूल जाता. कितें करप हें येवजना तेन्ना गीता अचूक मार्गदर्शन करता. पूण एक अपसमज असो, गीता हो एक अध्यात्मीक ग्रंथ. तो निवृत्त जातकच बी जाणटेपणान आरामात वाचप. गीता वाचपाक वयाचें बंधन ना, कारण गीता फकत अध्यात्मशास्त्र शिकयना, जाल्यार जीवनशास्त्र शिकयता. गीता जितले बेगीन वाचता तितलोच बेगीन जिवितांतलो गुंतो सुट्टलो. 6व्या अध्यायान एक अत्यंत म्हत्वाचो श्लोक आसा. श्लोक असो: उद्धरेदात्तनात् मामं नात्मानमवसादयेत आत्मेर्व ध्यात्मनो बंधुरात्मेव रिपुरात्ममन. ह्या श्लोकाचो अर्थ असो: मनशान आपलो उद्धार स्वताच करचो, आपल्याक अधोगतीक व्हरचें न्हय. दर एकलो हो आपलोच इश्ट आसा, तसो आपलोच दुस्मान आसा. हें तत्वगिन्यान आजूय समर्पक आसा. मनशाची उदरगत जावपाक स्वता तोच जबाबदार आसता आनी ताची अधोगती लेगीत स्वता ताज्याच खातीर जाता. मनीस स्वताच आपलोच सगळ्यान बरो इश्ट आनी स्वता आपलोच व्हडलो दुस्मान. दुसरे फकत प्रोत्साहन दिवपाक शकता. काम मात मनशाक स्वताच करचें पडटा. बऱ्यो संवयो लायतकच मनशाचें बरेंच जाता, वायट संवयो आसतकच अधोगती जाता. आपणे स्वताक खंयच्यो संवयो लावप हें पुरायपणान आपल्याचेरूच निमून आसता. कश्ट घेवप, यत्न करप, अभ्यास करप वा वेळ फुकट वगडावप हें आपल्याचेर आसता. स्वताक शिस्त लावप वा बेशिस्त वागप ही निवड मनशाक स्वताच करची पडटा. दुसऱ्यांनी केन्ना कितें करचें हें दर एकल्याक खबर आसता, पूण आपणें कितें करचें करप ना हें मात खूब जाणांक खबर आसना वा जाणून घेवपाचें आसना. गीता अमूक कर वा तमूक करूं नाका अशें सांगिना. ती फकत 2 वाटो दाखयता, एक श्रेयस आनी दुसरी प्रेयस. श्रेयसाची वाट ती जी बऱ्याक पडटा आनी प्रेयस म्हळ्यार जें बरें दिसता तें. जें बरें दिसता तें बऱ्याक पडटाच अशें ना, देखून श्रेयस म्हत्वाचें. ह्या दोनूय वाटेन वचपाचे फायदे आनी लुकसाण गीता सांगता, पूण कितें निवडप हें मात तुमचेर सोपयता. आयच्या खिणाक आशी कुशीक पळयल्यार जायते निरशेल्ले अस्वस्थ आसात. कित्याक? तांकां बरी नोकरी आसता, पगार बरो आसता, पूण तरी असमाधानी आसता. हाचें कारण आपलो स्वधर्म सोडून पराधर्म स्विकारिल्लो आसता. आपल्याक आवडटा वा जमता तें सोडून दुसऱ्या मळार कारकीर्द करतात. स्वधर्म ही गीतेंतली एक म्हत्वाची संकल्पना. दर एकल्याचो एक स्वधर्म आसता. स्वधर्म म्हळ्यार अशें काम जें तुमकां सहज जमता, आवडटा. जें काम करतना वेळेचें भान आसना, वाज येना. जें करतना मन प्रसन्न आसता आनी समाधान मेळटा. पराधर्म म्हळ्यार तें काम जें सुरवाती पासून वजें दिसता, जें मन मारून करचें पडटा, नाइलाज म्हूण करचें पडटा, समाधान मेळना. जें करतना वाज येता. ह्या पराधर्माक गीतेन भयावह म्हळ्यार भयानक. कित्याक काय? कारण पराधर्म स्विकारतकच मनशाची अवस्थाच भयानक जाता. आवडना तें काम करतकच मनीस वाजेता, किरकीर करता, असमाधानी खंती जाता. तशें जावंक जायना. पूण मनीस आपलो स्वधर्म कित्याक आपणायना? हाची खूब कारणां आसात. केन्ना केन्ना एखाद्याक आपल्या स्वधर्माची जाणविकाय जायना.
ताचो स्वधर्म ताची आवड म्हूण उरता. उदरनिर्वाहाचें साधन जावंक पावना. आपल्याक जें मळ आवडटा तातूंत कारकीर्द करपाचो आत्मविश्वास आसना. मनांत न्हयकारात्मक विचार येतात. आमी याद दवरपाक जाय, खंयचेंय काम ल्हान वा व्हड आसना. दर एकल्याचो स्वधर्म ताचे खातीर व्हड आनी हिताचो आसता. मनशाक येस, समाधान हे आपलो स्वधर्म आपणायतकच मेळटा. पराधर्म आपणायतकच येता ती निर्शेणी आनी अस्वस्थताय. तुमच्या स्वधर्माक पाळो दिवप हेच दर एकल्याचें सामाजीक कर्तव्य. कारण सैमान जे कलागुण वा जी कुशळटाय मनशाक दिल्या ताजो समाजाकूय फायदो जावपाक जाय. आपल्याक सैमान दिल्लें वेगळेपण जपपाक जाय अशें दर एकल्यान केल्यार समाज समृद्ध जातलो. एक बरें आनी थीर जिवीत जगपाक संतुलन खूब म्हत्वाचें. गीतेच्या 6व्या अध्यायातलो 17वो श्लोक सांगता, युक्त हार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नान बोधस्य योगो भवती दुःखहा. ह्या श्लोकाचो अर्थ असो, जो जाय तितलोच खाता, जाय तितलीच मनरिजवण करता, नेमान कामां करता, वेळार न्हिदता उठता, ताकाच हो दुःख ना करपी योग सादता. समतोलपणा खूब म्हत्वाचो. जिवितांत कसलोच अतिरेक बरो न्हय. जो चड खाता वा सामकेंच कमी खाता वा जो चड न्हिदता वा चड जागरणां करता तो आपलेंच लुकसाण करता आनी मागीर खंती जाता. मनशान खंयच्याय गजालीचो अतिरेक करतकच जिविताची लय इबाडटा. जिवितांत येस, समाधान आनी तृप्तताय जाय जाल्यार मनाचेर ताबो दवरप आनी संयम पाळप खूब गरजेचें. गीता सांगता, जाणें आपल्याक जिखला म्हळ्यार जाणें मनाचेर ताबो दवरला तो आपलोच इश्ट जाला आनी जाणें मनाक जिखूंक ना तो आपलोच दुस्मान जाला. मनाचो मूळ स्वभाव चंचल आनी हुतहुतो. तें सामकें अस्थिर आनी नाका थंय धांवता. मनशाचें मन तशेंच ताचें जिवीत. मन थाऱ्यार ना जाल्यार जिवीतूय अस्थिर जाता. सगळें बरे तरेन चलपाक मनाक ताब्यान दवरपाक जाय. मन ताब्यान दवरपाक संयम आसप खूब गरजेचें. संयम म्हळ्यार शिस्त. मनाक शिस्त लायतकच मनशाक खंयचेंय ध्येय साध्य जाता. आमी सदांच आपल्याक आवडटा त्याच गजालीक आद्यताय दितात. सतत जें आवडटा तेंच करपाक सोदतात. मनाचेर ताबो आसपाक जाय हाचेर सगळ्याच अध्यायांनी भर दिला. कुडीक वा मनाक आमचेर सत्ता गाजोवपाक दिवपाक जायना. केन्ना केन्ना खूब खायन दिसता पूण उण्या प्रमाणान खावप. व्यायाम करींक दिसना, आळसाय येता, पूण मनांत आयिल्ले आळसायेचे भावनेक मातय नासप. खंयचीच गजाल अती जावपाक जायना. मागीर मनशाक एके तरेचें झपाटलेपण लागता. त्या जाळ्यान मागीर मनीस घुस्पत रावता आनी ताजे वायट परिणाम दिसपाक लागतात. गीता म्हणटा, मनशान मुक्तस्य आनी नित्य तृप्त आसचें. मुक्तस्य म्हळ्यार मुक्त, पूण कित्या पासून मुक्त? दुसरे जशे वागतात ताका प्रतिक्रिया दिवपा पासून मुक्त. मुक्तस्य मनशाक खबर आसता कोणें तुस्त केली म्हूण तो व्हड जायना आनी कोणें निंदा केली म्हूण तो ल्हान जायना. तो जसो आसा तसोच उरता. नित्य तृप्त म्हळ्यार सदांच समाधानी आसप. जिवितांत जिखप आनी हरप हें चालूच आसता. सूख आनी दुख्ख ही साखळी जिवीतभर चालू उरता. दोनूय खिन्याळी. ते खातीर जिखतकच भुल्लुसून वचपाक जायना आनी हरतकच मोडून पडपाक जायना. मन थीर उरपा खातीर दोनूय परिस्थितींनी समाधानी आसपाक जाय. जो रोखडोच उत्तेजीत जाता ताका निर्शेणी बी रोखडीच येता. तशेंच जे रोखडेच उत्तेजीत जाता ते विधायक अशें कांयच करपाक पावना. कारण उत्तेजन ना जालें म्हणटकच तांची कामांत आशिल्ली रुची वता. जर दर गजाली फाटल्यान वा रोखडीच मनस्थिती बदलत रावली जाल्यार मन शांत उरचें ना. ल्हानपणा सावन आमकां बाह्य गजालींक म्हत्व दिवपाक शिकयल्लें आसता. भायलो चकचक चड म्हत्वाचो हेंच सांगिल्लें आसता. पूण खरें म्हत्व आसा तें भितरले वाडीक. संवसार नेटान घुंवता. जो जल्म घेता तो मरता. सगळें बदलत आसता. ते खातीर कित्याकूच दसून रावन आसप अशें गीता सांगता. अध्यात्मीक वाड ही फकत संन्यास घेवनूच जायना जाल्यार घर संवसार सांबाळून काम धंदो करतना कर्तव्य पुराय करतना अध्यात्म कशें आपणावप हें गीता सांगता. अध्यात्मीक वाड ही तुमी जंय आसात जशी आसात थंयच्यान जावपाक जाय. गीतेत सांगलां, हाव, राग आनी लोभ ही 3 नरकात वचपाची दारां. ह्या काळख्या दारांतल्यान जो सुट्टा तो बऱ्याक पावता. पयशाची, सत्तेची हाव मनशाक केन्नाच स्वस्थ बसपाक दिना. तो सतत ह्यो गजाली मेळोवपाक धडपडटा, जगपाक मात विसरता. राग कशे तरेन मनशाचो घात करता हें जायते कडेन गीतेत सांगलां. राग आमचे बुद्धीचेर धापण घालता, भ्रम तयार करता. भ्रमा खातीर मनशाचो विवेक ना जाता. कितें बरें
आनी कितें वायट हें समजना. राग येतकच मनशाची अचूक निर्णय घेवपाची क्षमताय उणी जायत वता. तिडक आनी सूड मनशाक भितरल्यान पिंजून उडयता. गितेन सांगलां, ज्ञान हे 2 तरांचें आसता, पराविद्या आनी अपराविद्या. पराविद्या म्हळ्यार अध्यात्मीक ज्ञान वा जगपाची तरा. अपरा तें ज्ञान जें आमच्या गिन्यानात भर घालता. स्वधर्माक पाळो दितना ज्यो कला वा कुशळटाय आमी शिकता वा उदरनिर्वाहा खातीर जें ज्ञान वा विद्या आमी शिकता ती अपराविद्या. शास्त्रीय शिक्षण ही अपराविद्या आनी जगपाची कला वा कशें जगप ही कला म्हळ्यार पराविद्या. दोनूय म्हत्वाच्यो, पूण पराविद्या चड म्हत्वाची. जगप कशें ही विद्या येवपाकूच जाय, तेन्नाच बाकीच्या ज्ञानाचो उपेग सारको जाता. भक्ती म्हळ्यार कितें हाची खूब सुंदर व्याख्या गीता सांगता. आपल्या सारकेच दुसरे ही भावना म्हळ्यारूच भक्ती. जे करतकच आपल्याक त्रास जाता वा वायट दिसता ते दुसऱ्याक करप ना. तशेंच भक्तीन देवाक कितें ओपूं येता हाचेर एक म्हत्वाचो संदेश दिवपी श्लोक आसा. 9व्या अध्यायातलो 26वो श्लोक. पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्तया प्रयच्छति तदहम भक्तयुपरत मच्छमी प्रयत्तात मामन. ह्या श्लोकाचो अर्थ असो, जो निर्मळ मनान म्हाका भक्तीन पानां, फुलां, फळां वा उदक ओंपता ती भेट हांव मोगान घेता. ह्या श्लोका वेल्यान आमकां कळटा देवाची पुजा ही सादेपणान लेगीत करूं येता. फकत एक फूल, फळ, पान वा उदकाचो थेंब लेगीत देवाक ओंपूं येता. निर्मळ मन, श्रद्धा आनी भक्ती म्हत्वाची. मनात भावना आसप चड गरजेचें. देवाक कितें ओंपतात ते परस कशें ओंपतात हें चड म्हत्वाचें. गितेंत सांगलां, देवाच्या पांया कडेन उदकाचो एक थेंब लेगीत घाल्यार जाता, पूण तो श्रद्धेन घालपाक जाय. गितेन सांगिल्लें हें तत्वगिन्यान आमच्यांनी बाकीचें सगळें काम करतना लेगीत वापरूं येता. जें कितें करता तें मनापासून श्रद्धेन करचें. करपाक जाय ह्या भावनेन वा वयल्या वयर कांयच करप ना. मनीस अमके तरेन कित्याक वागता काय हाची जाप गितेन दिल्या. 3 गूण सत्व, रज आनी तम आमकां सैमा कडल्यान मेळटा. हे तिनूय गूण मनशा भितर चड वा उण्या प्रमाणांत आसतात. तांचें वर्चस्व चड उणें जायत वता. हे तिनूय गुणाचें चड वा उणें प्रमाण आमचें व्यक्तिमत्व थारायता, आमच्या स्वभावाचेर प्रभाव घालता. मनीस जसो वागता, जें कितें करता तो ह्या 3 गुणांच्या प्रभावा खाला येवन करता. सत्वगुण उजवाड दिवपी. सत्वगुणाच्या प्रभावा खाला आसतकच मन थीर आसता, गिन्यानाची ओढ वाडटा. रजोगुण हावेस, इत्सा वाडोवपी, ओढ निर्माण करपी. तमोगुण हो अज्ञानांतल्यान जन्माक येता. मनशाक आळशेपणांत, निजसुरेपणांत बांदून दवरता. मनीस सामको सुस्त आनी आळशी जाता. वेगवेगळ्या परिस्थितींत ह्या 3 गुणांचें वर्चस्व आशिल्ले लोक वेगळ्या तरांनी वागतात. प्लास्टिकचें उदाहरण घेवया. प्लास्टीक सैमाचो इबाड करता हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. जागृताय चल्ल्या, पूण कांय जाण अजून प्लास्टीकच्यो पोतयो वापरतात. सत्वगुणाचें वर्चस्व आशिल्ले लोक प्लास्टीकचो वापर करिनासतना जागृताय करतातूच, पूण कांय जाण अशेंय आसात जे लुकटाच्यो पोतयो दितात. रजोगुणाचें वर्चस्व आशिल्ले लोक गरज पडल्यार प्लास्टीकच्यो पोतयो वापरतात. तमोगुणाचें वर्चस्व आशिल्ले ह्यो प्लास्टीकच्यो पोतयो तयार करतात आनी विकतात. गितेन ह्या विशयाचेर खोलायेन सांगलां, कारण मनशान आपले भितर आशिल्ले गूण खंयचे हें वळखुचें आनी ताचें रुपांतर बऱ्या गुणांनी करचें. मनीस जल्म खूब मोलादीक. ताका हेत आसता. मनशान प्रेमांत, आसक्तीन, वियोगात वा मोहात सामको बुडून हो हेत विसरचो न्हय. मन थीर दवरून कर्म करीत रावचें होच गितेचो संदेश. देव बरें करूं. भगवत गीता आयजूय कितली समर्पक ह्या विशयाचेर संपदा कुंकळकार हांचें उलोवप आमी आयकलें. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.